अ, आज 13 डिसेंबर आणि आमचे आदले रक्षामंत्री आणि गोयचे माननीय मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर यांची आयज जयंती एनिवर्सरी त्या कोतान आमी कितें केलें की ते साजरे करपाचो एक आमच्या मना विशय येयलो. गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीचे सगळे जे सानिध्याक जे आसा आमचे मेंबर्स आसा, कमिटी मेंबर्स, बाकीचे स्टाफ जे हांगा आसा ते, आनी आमी ठरयलें की कितें करया, आमी वृक्षारोपण करया, झाडां लावया ह्या भागांक आमच्या. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अशें ठरयलें की माननीय पंतप्रधान मोदीजींचो जो पळय नारो आसा की एक पेड माँ के नाम, ह्या सदरा खाली आमी आयज हांगा सगळ्यांनी प्रत्येक जितले जाण जमल्यात तेणी प्रत्येकान आपल्या आवयच्या नांवान, आपल्या मातेच्या नांवान एक झाड लायिल्लें आसा. आनी प्रत्येकाने आमी एक संकल्प केल्लो आसा की हें झाड जें पळय आसा तें आपणे लायिल्लें, आपल्या आवयच्या नांवान लायिल्लें झाड आसा तें सारकें तेजें वेवस्थीत पालन पोशण करून जावपा जाय. आनी तें झाड ग्रो जावन तेजी फुलां, फळां, सावळी ही निसर्गाच्या नेमा प्रमाणे सगळ्यांक मेळची, अशा पद्दतीचो आमी आयज मनोहरभाईंच्या पुण्यतिथीच्या ह्या निमतान, जयंतीच्या निमतान आमी कितें केल्लें आसा की हो कार्यक्रम तयार सकाळी प्रोग्राम आमी ठरयल्लो आनी त्या प्रमाणे हो कार्यक्रम आमी केला. आनी हेजे बद्दल तुमकां जास्त म्हायती जी पळय आसा ते आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट आमचे जितेंद्र सर, आनी त्याच प्रमाणे आमचे दुसरे वायस प्रेसिडेंट अरुण सर, जेन्ना जे सुरवातीक जेन्ना पळय हे कॉलेजीचो संकल्पना आमचे तकलेन येयली तेन्नाच्यान हे लोक आमचे बरोबर आसा. त्याच बरोबर आमचो शिरीश भाई, तो सुरवातीसून एक्झिक्युटीव कमिटीचो मेंबर आसा. अंकुश आसा, जेम्स आसा, ज्ञानेश्वर आसा, म्हणजे फॅमिलीचे मेंबर आसा बाकीचे. आनी आमची तृप्ती आसा, तृप्ती आमची सामकी सिनियर मोस्ट स्टाफ सुरवातीसून. आनी तुमी सगळे, इवन आमी एक दोन पत्रकारांकय आमी ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. आमचो उमेश बाब तरुण भारताचो पत्रकार आनी आमचो आवाज तुमचो, आमचो न्यूजाचो आमचो पत्रकार जो पळय नंदेश बाब आसा, तांकांय ही ऑपॉर्च्युनिटी आज मेळ्ळी एक एक झाड लावपाची तेंच्या मातेच्या नांवान. आनी त्या खातीर तुमी सगळे जमले, एक बरो कार्यक्रम ह्या निमतान केलो, त्या खातीर सगळ्यांचो हांव आभारी आसा. जरुरी. नमस्कार. 13 डिसेंबर आयज मनोहरभाई पर्रीकर यांची जयंती आणि ते निमित्त साधून गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज श्री सातेरी पिसानी एज्युकेशन सोसायटीन आज झाडां लावपाचो हो सुवाळो आयोजित केल्लो आसा. कारण एक गजाल आमी निश्चितपणान पळयता, ज्या वाठारांक गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज आज उबी जाल्या किंवा जी मल्टी फॅकल्टी कॉलेजची व्हड बिल्डींग किंवा इमारत ज्या जाग्यार येतली त्या जाग्यार झाडां आशिल्लीं एक, आणि त्याच भशेन ताका सडो म्हणून लोकांनी काही वेळार म्हणिल्लें, त्या सड्यार कितें जातलें असो एक सुरवातेचो प्रश्न आशिल्लो. पूण आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकार हांणी साध्य करून दाखयलें. तांणी दाखयलें की सड्यार सुद्दां तुज्यांनी उगोवपाक जाता, सडो सुद्दां जिवंत करपाक जाता. आणि तें निमित्य घेवन आयज हो सुवाळो साजरो जाता. गणेश भाऊंचे प्रत्येक कार्य जे आसा तें हांव सांगता आसतना सातेरी पिसानी एज्युकेशन सोसायटी जिच्या चरणाकडे नतमस्तक जावन भाऊन प्रत्येक कार्य केला, ते आपले राजकीय आसूं, शैक्षणिक आसूं, खंयचेय आसूं न्ही, आणि ते सदांच यशस्वी थारला कारण भाऊचें नेतृत्वच तशें आसा. आणि ही कॉलेज जेन्ना स्थापन करपाचे जेन्ना विचार जालो तेन्ना 2014 सहज रित्या म्हळ्यार तांणी विचार केलो आणि आमचे अरुण बिचोलकर सर जे आसा हांणी म्हणलें की कॉलेज जावपाक जाय भाऊ, आणि भाऊन तेन्नाच एक उतर दिलें की हय कॉलेज जातली. आणि अवघ्या 2 वर्सां भितर ती सुरू करून एक रिकॉर्ड त्या वेळार जालो. कारण गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज जी आशिल्ली तातूंत सुरवात करता आसतना खंयच्याय कॉलेजीक जर चडांत चड विद्यार्थी मेळो सुरू करून जाल्यार ती गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज. सगळ्यांत कमी फी आकारपी कॉलेज म्हणून जिचें नांव जालें भारत देशा भितर, अशें ह्या कॉलेजीचे कडेन आयज हो वृक्षारोपण सुवाळो जाता. आणि ताका नांवूय इतलें बेस्ट आसा, एक पेड माँ के नाम. कारण आमी जाणात आमकां प्रत्येकाक एक जीवन दिता ती आवय दिता, आणि ती आवय आमकां ल्हानाचे व्हड करता. ती आमकां एक रोपण कशें ताची काळजी घेता आनी ल्हानाचे व्हड करून आमकां एक वाट दाखयता त्या वाटेन चलपाची. आणि ती वाट जी आसा ती यशाची आसता. म्हणून आवयचें स्वप्न साकार जावचें
अशें म्हणून घडये भाऊ जल्माक आयला आसतलो त्या वेळार की आवयचें स्वप्न साकार करतलो म्हणून आज ही कॉलेज ह्या मळार ह्या सड्यार अशें जे कोण म्हणटात त्या सड्यार भाऊन प्रूव करून दाखयलें की हे शक्य आसा. आज जेन्ना हो वाठार पळयतात आमी जेन्ना ही कॉलेज जातली तो प्रकल्प येदो व्हडलो प्रकल्प पळोवन प्रत्येकाक दिसतलें की अरे हे तर शक्य आसा. आणि ते ह्या प्रकल्पा कडेन दोळे उगडून पळोवपी आमची प्रत्येकाची आवय जिच्या नांवान आज झाड लायिल्लें आसा ती आवय पळयतली म्हणजे एक आवय पळयतली की आपल्या पुतान केल्लें कार्य म्हणजे भाऊच्या नेतृत्वा खाला आमी सगळे जाण हांगा एक कडेन आयल्यात आणि भाऊक म्हणून हे शक्य जालें अशें हांव प्रांजळपणान म्हणटा. कारण सुरवातेक जेन्ना काही त्रास सहन जालो काही कंप्लेन्स जाल्यो आनी कितें जालें पूण ताका धिरान तोंड दिलें सामर्थ्यान तोंड दिलें आणि म्हणूनच भाऊचें जें बळगें आसा भाऊ ज्या रितीन त्या कामा कडेन पळयता ताचो दृश्टिकोन जो आसा हो खऱ्यांनीच एक व्हड दृश्टिकोन आसा. प्रत्येक कार्य मुखार वतना तातूंत प्लॅनिंग आसता आणि हेच प्लॅनिंग घेवन गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज उबी रावल्या आणि भाऊचें नेतृत्व जे आसा त्या नेतृत्वा खाली भरपूर कितें जरी आमकां जर पळोवपाक जाय जाल्यार आमी त्या देवाच्या चरणा कडेन एकच मागपाची गरज आसा भाऊक उदंड आयुष्य लाभुनी. कारण तांकां जेन्ना उदंड आयुष्य प्राप्त जातलें तेन्ना अशे अनेक प्रोजेक्ट उबे रावतले आमकां भेडसावणारे कितलेशेच प्रश्न जे आसात ते सुटावे जातले म्हणून अशे नेतृत्वाची तितलीच गरज लागता. आणि आज हांव देवाच्या चरणा कडेन दुधसागरा कडेन मागता सातेरी पिसानी जी आसा ते सातेरी पिसानी कडेन मागता आज वेळ तुवें भाऊच्या प्रत्येक कार्याक ताका सहकार्य केल्लें आसा ताका बळगें दिल्लें आसा आणि तातूंतल्यान भाऊ मुखार चलत आसा हे अशीच वाटचाल चलतले. दत्त महाराजाचें मंदिर हांगा लागीं आसा आणि हे सगळे जे आसा त्या देवांच्या कृपादृश्टी भाऊचेर आसची जाणे करून ह्या मतदारसंघाचो विकास जातलो जाणे करून जे भुरगे तरणाटे आसात तांचो एक विकास थारतलो. आणि म्हणून परत एकदा प्रार्थना करता आणि तशेंच मनोहर भाई हांकांय सलाम करता ह्या जाग्या वयल्यान. आज जरी ते नासले जाल्यार भाऊन जेन्ना तांचे कडेन उतर घातलें जेन्ना मुखार गेले तेन्ना तांणी एक तेंको दिलो तांणी एक उतर दिलें भाऊक आणि आज ही कॉलेज जी उबी रावता किंवा आज जो प्रकल्प सुरू आसा तो असोच नेटान मुखार वचचो. आणि परतून एकदा भाऊक उदंड आयुष्य मागता आणि ही अशी कार्यां करपाची ताका सदोदीत तांक दिवची. 2012 वयता 2012 भाऊ जेन्ना पयले आमदार जालो सो भाऊचे बरे बरे विचार आसले कितें करपाचे तेन्ना भाऊक आमी साथ दिताले जितेंद्र सर हांव आमी भाऊचे वांगडा आसले 2012 आणि भाऊक जेन्ना निवडून हाडलो आमदार जालो सगळ्याच्या सहकार्यान तेन्ना थरयलें भाऊन एक कॉलेज करची शिक्षण संस्था हांगा उबी रावची. सो हेजे फाटल्यान आमकां दिसता भाऊ मुखार कितें करतलो तो आणि ही शिक्षण संस्था जेन्ना हांगा उबी रावल्या हांव आयज मनोहर भाई हांगा ना आयज आमचे मदीं पण तेजे खरेंच हांव भाग्य म्हणटा आज मनोहर भाई आसले म्हणून ही कॉलेज भाऊक एक क्षणान सँक्शन जाली आनी ग्रांट्स इन एड आणि ग्रांट्स इन एड जाता आसतना हे वेगळे वेगळे विशय आसली कॉलेज करपाक जे कमी फी आकारपी ही एकूच इंडियाभर कॉलेज आसा. आणि BBA आणि BCA अशी जे म्हणटा आमी ते आख्खे इंडियेक खंयच अशें ना जे एका सेल्फ फायनान्स पण हांगा एकच ग्रांट्स इन एड अशी करून हे भाऊन जे काम करून आमचे कडेन घेतले. तसो आनी एक प्रोजेक्ट भाऊचो आसलो जो इंडस्ट्रियल इस्टेट हांगा हाडप सावड्डे मतदारसंघात कित्याक हो परिसर जो सावड्डेचो आसा सादारण साकोड्डे हे ज्यो पंचायती आसा खूप कितपत कशें म्हणजे सामको इंटेरियर आसा हे लोकांक खातीर कितें तरी करपाचें खरें म्हणल्यार तो जर प्रोजेक्ट एक उबो जाल्लो आनीकय बरें जावपाचें तरी काय आसतना हांगाच ही जी कॉलेज जाल्या ते लागींच आनी एक लाख स्क्वेअर मिटर भाऊ जेन्ना IDCचे चेअरमॅन जाले ती घेवन दवरलेली आसा जेन्ना हे प्रोजेक्टा फाटोफाट तो इंडस्ट्रियल प्रोजेक्टय जातलो आणि 2012 ते आयज पर्यंत अशी एक यशस्वी वाटचाल भाऊची आसा. आणि त्या वाटचालीन आमी सदोदीत हांव जितेंद्र सर हे आमी सुरवातीक पासून आसा आणि बाकीचे सगळे जेम्स म्हणनाका बाकीचे लोक अंकुश उदय बिचोलकर हांगा ना तो कितें अर्जंट कामां लागून गेला ते सगळ्याची आमची आणि बाकीच्या कार्यकर्त्यांची साथ आसा हे अशेच प्रोजेक्ट घेवन वचपाचे. आणि आमकां खात्री आसा हेजे मुखारूय बी आता जे फुडें आता 27 आमचे जे इलेक्शन येतले आणि हे जर प्रोजेक्ट आमी फुडें व्हरतलो आणि हेज्यानी मोठे जर प्रोजेक्ट हाडटलो आणि सावड्डेची जी जनता आसा सावड्डेचे जे यंग चेहरे आसा तांकां कामा खातीर जर आमकां गरज आसा त्या खातीर भाऊची आमकां खूब अत्यंत गरज आसा. कित्याक भाऊ एक अशे आमदार आसा जो फुडलो विचार करपी आणि कशें भुरग्यांक जॉब मेळपाचो हे सदांच तेजेर फोकस आसता. जे आमचे जे भुरगे आसा गरीब भुरगे आसा तांकां कशें कामां लावप जो वाठार कसो सामको बदल करप सो ह्या वाठाराक लागून भाऊची आमकां गरज आसा. आणि हांव परते एकदां दत्तात्रेयाचें देवूळ हांगा लागीं आसा सातेरी पिसानी आनी दूधसागरचो आजो
यांचो सगळ्याचो आमकां पाठबळ आसा आणि ह्या पाठबळाचेर भाऊच्या वांगडा आमी फुडें वयतले आणि हेज्याकूय मोठे हे प्रोजेक्ट हे सावड्डे भितर येतले आणि सावड्डेचो चेहरो मोरो आसा तो वेगळे तरेन जातलो आणि आमकां ठामपणे हांव सांगता गोंयान आमी खूब कडेन आमदार पळयले पूण कंपेर भाऊचे जे प्लॅनिंग आसा आणि एक शिक्षण मनीस म्हणजे इतले तेजे बारीक लक्ष आसा प्रत्येक गोष्टीचे सुद्धा आमी जेन्ना आतां मॅनेजमेंट म्हणून काम करता आसतना कितें बरयता आसतना बारीक लक्ष आसा भाऊचे आणि आमी खुबशे गोष्टी भाऊ कडल्यान शिकता आणि शिक्षणाक केन्नाच येना बारीक बारीक गोष्टी आसा अशें करून आमकां भाऊचो साथ लागलो आणि आमी फुडें वयता तेजे वांगडा आणि अशें सगळ्या परते एकदां सगळ्या देवा कडेन मागता आमकां अशीच भाऊ बरें आरोग्य दिवचें कित्याक भाऊचे जेन्ना आरोग्य बरें आसतलें हे प्रोजेक्ट सहज कितें आयची ही कॉलेज आसा कोणीच विचार करूना इतले बेगीन 2 म्हयन्या भितर येदें व्हडलें फावंडेशन आनी कोणाक लागलें फावंडेशन करपाकच वर्स वयतले आसले पूण शॉर्ट टायमाक करपी असो प्लॅनिंग करपी मनीस भाऊ सारको आमकां जायो आणि तेजे वांगडा आमी सदोदीत आसतले आणि अशे प्रोजेक्ट आमी सक्सेसफूल करून दाखयले भाऊच्या जिवाचेर.